almost 24,500 crores were projected to be the expenditure. The revenue receipts were, in fact, estimated at 20,000 crores, 11% more than the revised budget. Speaker sir, it was a revenue surplus budget, and the fiscal deficit was at around 4.7% of the GSTP. Speaker sir, the highlights were everybody was expected to get digital payments. Most of the payments are almost digital now. Even all payments like contractors, everything have become digital, and I think that is a big step, in fact, of the government, which will foster a better system in the prevailing what was there for so many years. Speaker sir, Goa's economy was projected at 4.1% was expected to grow GSTP, but then issues like CST, GST, or other VAT, in fact, all these issues, in fact, summed up when the central component was central government component, including the GST component for the state, will now shortly be issues that it will shortly be that we will have no remittance from the center, or rather after many years of what we were supposed to get, I think, which will be the toughest job as far as how the state revenue should be obtained. Now, state revenues, to see that where we can attain state revenues, the property taxes and so many things were projected. Although all these taxes will finally sum up to pressure on the common man. Speaker sir, expenditures, the revenue expenditures were almost 10% increase. There was a 10% increase than what was in the last year. Speaker sir, there were committed expenditure. When the committed expenditure means like salaries, pensions, interest payments. For the last year, I think we were at almost 9,300 crores, which was a very good budget for last year. Speaker sir, in fact, when we go to the budget speaking, the highest what was projected was for roads. That was a 25% increase. For education, it was almost 16%, and health, it was almost 17%. Speaker sir, although agriculture, it was a reduced budget for almost minus 10%. Speaker sir, the analysis showed that our state own tax, in fact, we had a good surplus tax revenue from the state. As far as GST is concerned, whatever share we were supposed to get, in fact, from the center, it was a little less. But then, in spite of all that, last year's budget to this year's budget, we have a very good proposition. Now, expenditures, what was proposed and was actually spent, there was differences. It was less than what was projected, or rather what was estimated to be spent. But all this is because of the shortfall. Now the government's toughest job will be to see how to attain those figures for this year. Whether the central government's taxes are mostly for infrastructure, for state profitability like infrastructure projects, and for where the central government is concentrating on where there will be projects which will give revenue to the state. Now, as far as industry is concerned also, in fact, the central government gives funds, but to spend where infrastructure can be made. In fact, the central government looks at spending for where the state can improve the financial position, not where state can use the money for their expenses. Now, FRBM limits, in fact, we have almost touched the FRBM limits, so we might not be able to take more loans for the next financial year, or rather increase number of loans for casual spendings. Speaker sir, although with all these targets, if you look at state and state-wise expenditures for health,
and other states, I think we are almost 9.2%. Speaker sir, spending for home and police, we are still better off. We have not reached what other states spend. Our state is a smaller state, so we spend almost 3.9%. Speaker sir, education, if you see what other states spend and we spend, we are spending almost equal amount, say 14% of the total revenue receipts. Speaker sir, talking of urban development, I always say urban development, and when we talk of sewage, when we talk of sewerage, or rather when we talk of garbage, I have always raised issues in an assembly which I have said that if we don't have proper systems, the major budgets, the major expenditure of the budgets will go to sewage, will go to sewerage, because that will require the most amount of money for maintenance of the existing systems, if the systems are not good or if they are not planned properly. Like in the assembly, they raised that bunch cables cannot be, it's a failure. We can't have sewage which will be a failure. We cannot afford to have that, because in the future years, the budget expenditure will more will be spent for this type of work. Speaker sir, in fact, budget for urban development is almost, all the other states spend almost 3.5% of the budget, but here we are spending only 2.6%. Speaker sir, talking of water supply, even water supply we are spending more than the other states. Now roads, we are spending quite a lot of money, but stress should be made where which roads and which work we require most, which will generate some revenue to the state as far as so we have to concentrate and see where we are going to spend the budget and where we are going to spend the estimate, where we are going to spend the money and how we are going to spend this money. If you want to have a good state, in fact, talking about comparison to other states, even taxes on vehicles which we projected, we have estimated and projected where we could earn money, revenues in property taxes or property, wherever there is, depending that we are going to have a lot of sale, we had thought so much revenue, but it has not come. It is not what is actuals. Speaker sir, but all this finally sums up what we project at the end of the year, or rather when we check of how much we have spent. Out of the total projected budgets, how much we have spent and how much we had projected, how much we actually spent. Speaker sir, talking about, in fact, comparing our state with other states. We have a first index, which is the poverty index. We are quite low as far as other states. I think as far as the poverty levels, you can talk of Dadra Nagar Haveli, we can talk of Chhattisgarh, we can talk of other states. We are in a much better position. In spite of this, we require, since we have a high literacy rate and we have a high spending rate, 2 minutes, 10 minutes, another 5 minutes. Talking about all this, all our estimates, or rather where we stand as far as our state is concerned, we still require some more money to be spent. We require a lot of DSS to be given. There are people, our spending capacity, or rather what we spend, or rather what is the cost of living is higher as far as other states are concerned. So we have to give more money, we require to spend more money on schemes like DSS, schemes like cancer treatments, where the common man is involved. So we need to spend more money and improve the poverty rates of the state. Speaker sir, in fact, when we talk of all this, when we talk of expenditures, electricity department for power, we require a lot of infrastructure. The existing infrastructure as far as power is concerned is in a very, very precarious situation. We have had situations where there is one small unit, or rather one small insulator which breaks, and the whole electricity supply is disrupted. Now this is somewhere on the hill. It takes 2 hours to locate it, and it takes
half an hour to fix it. How to spend money and get all these things, all these insulators where new technology has come. We have to see that new technology has been enforced so that all these issues are solved. Now to do this, we look at underground cablings, we look at so many things. That doesn't solve the problem. Underground cabling itself doesn't solve the problem because we do high tension and we got LT line, we got the HT lines. Speaker sir, water supply, there are so many issues. The pipes are corroded. We require to spend, we have to see that we spend more money as far as electricity is concerned. As far as the health is concerned, only health are issue geta. As far as the health is concerned, the health, we have to stress, although there is an increase of almost 16% of the budget, estimated budget, there is an increase for this budget to about 16%. Lot of money is required in spite of that. People look up, the patients that come in all the hospitals, right from your Kankan hospital to GMC, has increased to such a level that people are looking up and now when we always talk of more rights than duties. We talk of more power to the people, we talk of more facilities to the people. I remember some years when we used to have problems. There were no hearse vans, there were no ambulances, there were no 108. We used to have patients where and somebody died. We used to, in the village there was one pickup, and that one pickup is to help us take the bodies. The other pickups did not take it because they don't want a dead body to be taken on their vehicle. There were no hearse vans. I remember from there to today, we had to wait for that one pickup to take the body. Now we have people who just they sit down and take one video. Where is 108? Where is hearse van? Why it has not come? To avoid these sort of situations, we have to have more facilities which will be practicable in the sense that working smart will help, and all these issues, all these systems to put in place, we'll have to tackle one by one. For example, Speaker sir, I wanted to speak on sports, I wanted to speak on other things. At least everybody criticizes the MLAs. Out of the 40 MLAs, we are always how we are looked upon. I would like to make a mention. You are not looked about from how clean you are. You are looked around from how dirty you are, or rather how corrupt you are, or how bad you are. In fact, Speaker sir, when it comes to this level, even we require, as an MLA, we require more staff. We require some systems to be placed as far as MLAs are concerned to see that, the corruption level, or rather, we have more facilities and we are forced to, in fact, give better services to our people. Speaker sir, with this, I think I will have more time as far as the demands are concerned, and I hope and we look forward that this budget, when there is then after COVID, post-COVID, when everybody thought that the state would be in such a state where we would have no money even for salaries of the staff. We will have no money for expenditure, the recurring expenditure. We will not having money for expenditures which are by right, which are required to sustain the state. I think it's a fairly good budget, and yes. Speaker sir, we look forward to have a better budget. We look forward to have our better systems in place. As far as I would look forward to having better facilities in my constituency, or rather as a state of a whole also, Speaker sir. Opposition side कोण उरतले एकटोच या साइडीन आमच्या साइडीन रुलिंग साइड कोण आसा आ आ शेटी उलयनात दोतोर उलयता तूं आज नाही ऑपोजिशन साइड ताणें एकटो सांगलें न्ही रुलिंग साइड कोण ना ना ओके 6:30 करूया काबार ना आमी BSc बरयल्लें आहा 6:30 7 म्हणून बरयलां खरें 7चे पयलीं जावया 6:30 करूया
फाल्याचे आज फाल्यां परवा जे आसता न्ही स्पीकर सर ते तुम्ही 145 मिनिट्स म्हणटा ती ओवर वतली ना 140 तुम्ही 145 दवरा हांव म्हणजे- 145 घेता एक मिनिट वयर घेना 45 मिनिट्सान सोंपयत 145 वयर एक मिनिट घेना स्पीकर सर as I rise to speak on the budget for the year 23-24 presented in this August House, I am reminded of a saying, एक म्हणणें आहा, the more things change, the more they remain the same. स्पीकर सर हाजो अर्थ कितें की जी बदल जाता ही फक्त सुपरफ्लस दाखोवपाची, बिलो द सरफेस सगळें तशें आसता. गेल्या वर्सा स्पीकर सर जुलयन हांवें जेन्ना बजेटाचेर उलयल्लो तेन्ना आदलो अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुशाचे हांवें कोट केल्लो आनी ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इट इज क्लियरली अ बजेट, इट हॅज गॉट अ लॉट ऑफ नंबर्स इन इट. नंबर ते बजेट म्हळ्यार कितें तरी. एक वर्सा नंतर म्हाका अशें दिसता की हें बी बजेट तशेंच तातूंत आसा नंबर आनी व्हडलें कांय ना म्हणून. पूण स्पीकर सर आज म्हजो मित्र बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान PRS लेजिस्लेटीव रिसर्च आनी एक आमचे गोवा बजेट एनालिसीस केल्या आनी ते बजेट एनालिसीस म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक पावल्या आनी ती बजेट एनालिसिसाचे सेलियंट फिचर्स हे हांगा सांगचे पडटलेच. हांव ओपोजिशनाचो आमदार म्हणटकर जे सरकाराक बरें पडना ते हांवें पॉयंट आवट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. स्पीकर सर सेलियंट फिचर अशें आहा की गोवा एस्टिमेट्स टू स्पेंड 5,001 crores on capital outlay in financial year 23-24, similar to revised estimates for 22-23, which is 4,977 crore. Speaker sir, the revised estimates for 22-23 are 5% higher than the budget estimates. However, as per the actual figures for 21-22, Goa underspent on capital outlay, Rohan, by 55%. Capital outlay 55% गोंयान कमी मोडले, which is the highest among all the states. Speaker sir, underspending on capital outlay by states is average 17%. बिमारू states म्हणून जो आहा, बिहार, उत्तर प्रदेश हे थंय कॅपिटल आउटलेच्यान कमींतल्या कमी 17%चेर मोडिल्ले आहा. म्हळ्यार चडांत ते चड 17%. आमी कितले म्हणल्यार 55% लेस. हें हांव कित्याक सांगता, तुजें एक भाशण हांवें आतां काडलां, तूं म्हाका दिसतकर म्हाका कसोच विसरूंक जायना. स्पीकर सर, बाब रोहनान तेन्ना एक भाशण दिल्लें, ताजें हांव मागीर एक तुका रेफरन्स करतां आनी तें रेफरन्स सारकें आहा. आय हॅव जस्ट कोटेड. ताणें एक म्हणिल्लें की इट कॅन बी सीन दॅट द गव्हर्मेंट इज इन अ बॅड शेप when capital borrowings are used to repay loans instead of infrastructure works. Speaker sir, सारकें आशिल्लें. फक्त आतांचो मंत्री तेन्ना त्या सावंतवाडी सरकाराचेर उलयतालो, आतां तो ते सायडीन गेला. आनी आतां आमी फिस्कल डेफिसीट अशें आहा की फिस्कल डेफिसीट इज एट 4.3% in 23-24. सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हळ्यार डबल इंजीन स्पीकर सर अलाव करता फक्त 3.5% लिमीट. फिस्कल डेफिसीट ताजे वयर जर गेलें जाल्यार आमी फोंडान पडले. स्पीकर सर, एक अंडरस्पेंडींग आहा ट्रान्सपोर्टाचेर, इरिगेशनाचेर, हावजिंगाचेर, अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां हाणें रेजिनाल्डान सांगलां ते भशेन. And this is in comparison what was estimated in 21-22 and actually spent. So breakdown of state receipts हें जर आमी केलें म्हळ्यार आमची येणावळ कशी जाता ती जर आमी पळयली जाल्यार ग्रांट इन एड फ्रॉम सेंटर इज 50% रिड्यूस्ड बिकॉज वी डोंट हॅव GST कॉम्पेन्सेशन. आतां हाव विल यू फील दीस गॅप? हें बजेटान आमकां उत्तर जाय आशिल्लें, जें बजेटान उत्तर मेळना. स्पीकर सर, आनी एक टेबल 6 म्हणून आहा हातून हे PRS एनालिसिसान. ते टेबल 6 सांगता की एक 15th फायनान्स कमिशन तांणी गायडलायन्स केल्ल्यो आहा. 15th फायनान्स कमिशन कितें म्हणटा की कंपल्सरिली स्टेट फायनान्स कमिशन फायनान्शियल इयर 23-24 घडोवंकूच जाय. आनी हें जर घडयलें ना जाल्यार तुमकां सेंटरा कडच्यान कांयच ग्रांट मेळचें ना. दीस इज
कंपल्सरी. दिस इज डबल इंजिन चलचें ना हातून. इन अदर वर्ड्स, द ग्रांट्स दॅट यू रिक्वायर टू अपग्रेड टुरिझम for infrastructure, grants, I am not talking aid, I am not talking of loans, I am talking of grants. You will not get the grants. Why? Because we have not formed the State Finance Commission. Now to form the State Finance Commission, Speaker sir, local bodies and consideration घेवचे पडटा. हें कंपल्सरी आहा आनी हें आमी करूंक ना आनी आमी हाचो नजरअंदाज केल्लो आहा. So this is a सामको severe, I think, defect in this year's budget. Speaker sir, we are supposed to be a democratic nation. And democracy म्हणटकर कितें येता? Transparency and honesty येता. But in every thought, action and deed of this government, we find this lacking. But Speaker sir, म्हाका हें उलोवपाक अशें बरेंशें दिसता अशें न्ही, क्रिटिसायज करपाक हांगा बसून. पुणून म्हजें कर्तव्य जाता गोंयच्या लोकां खातीर आनी आमच्या गोंयचे खातीर की सत्य उलोवप आनी तें हांव हांगा करूंक सोदतां. फॅक्ट असो आहा की नंबर्स हे जे बजेटान आहा हाका अर्थूच ना. नंबर्स आर मिनिंगलेस. दे आर ऑफ नो कॉन्सिक्वेन्स एंड नो कनेक्शन टू रियलिटी. Speaker sir, I don't want to talk much about these numbers because they have been tabulated to full goons, including us MLAs. But I will just refer to two of them. रोहन, हे तुवें आयकूंक जाय. मुख्यमंत्र्यान आपल्या ओपनिंग पॅरा स्पिचान म्हणलां की आय एम प्लीज टू इन्फॉर्म दिस ऑगस्ट हाऊस that due to various financial reforms undertaken during my tenure, we have ended with a revenue surplus of 59.39 crores as against projections of 58.46 crores in financial year 21-22 despite the COVID pandemic disrupting the economy. Speaker sir, पळोवंक जर गेलें जाल्यार हे पचो फिगर रॉंग आहा. एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट 23-24 दिला, तुमीच जो दिला तो म्हणटा की रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर 21-22 वॉज ओनली 50.90 crores. हांगा कितें केलां 59.39. 9 कोटी म्हणल्यार चिल्लर हे सरकाराक. कांय ना, कोतूच ना. 9 कोटी म्हळ्यार कितें? शहाजानान म्हणलें 90 कोटी. बंच केबलाक गेले 140 कोटी. कांयच न्ही. कोणाचे बाबाचे पयशे? स्पीकर सर, this whole thing on the surface looks commendable, but everything like this government does is pulling wool over the people's eyes. Hidden fact is revenue receipts have dropped from an estimated figure of 16,587 crores to actual figures of 14,286 crores, shrinking of nearly 14%. Capital expenditure, which is actually expenditure on infrastructure, dropped from an estimated 8,204 crores to actual 5,303 crores, a reduction of 35%. And whilst reducing the capital expenditure, borrowings have increased by 4,501 crores to actually 5,162 crores. Obviously, loans were taken under the pretext of capital expenditure and used to play old loans. जे रोहनान ते भाषण दिल्लें ते हें लोन घेतल्या कॅपिटल एक्सपेंडिचर करता म्हणून आनी आपले रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराचेर पयशे मोडल्या. Out of the 5,162 crores borrowed in 21-22, claiming it to be capital expenditure, he has actually spent 1,659 crores as capital outlay. It appears that 2,289 crores was spent on repaying old loans, which still leaves no account of 1,214 crores, which is a burden shared by each and every Goan spent by this government. Mostly this money has been spent on events, advertisements and the like. Speaker sir, हे जालें 2021-22. आता बजेटाचेर येवया 23-24. Out of total budgeted non-tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining एरियाचे कोण आमदार आहात पूण आत्तां दाजीन म्हणलें मायनिंग सुरवात जालें. खंय सुरवात जाला? ताणें फक्त हें केलां, स्टार्ट केलां आपलें मिटर, ऑक्शन केलां, ताचे फुडें कांय जावंक ना. सगळे जाणां की आमची मायनिंग हे फायनान्शियल इयरान सुरवात जावंक शकना. हाचो अर्थ कितें
की 17% ऑफ द एस्टिमेटेड नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू इनफ्लो इज अ नॉन स्टार्टर. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. This one change will make this revenue surplus budget into a revenue deficit budget to tune of more than 300 crores. So हे budget म्हणटा तें तुजें fraud. कित्याक मायनिंग सुरवातूच जावचें ना. सो तो रेव्हेन्यू येवचोच ना. सो हें जेन्ना पयलें तुजें रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेव्हेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी फुडलें हे बजेटाच्या नंबरांचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर. पूण उलोवया. I don't want to spend more time on these numbers because I think it is meaningless. I think Jennifer Monserrat is very keen to study these numbers, but I leave it to the people of Goa to decide the fiscal ability and the honesty of this government. Speaker sir, now we will go to the Chief Minister's budget speech. Many slogans, bharpur slogan ha. Sanskrit quotes are many. It's good for you all to learn. For Jennifer, for our Reginald, for Anton Vaz. Sanskrit quotes are good for health. Speaker sir, but as is typical of this government, this is ornamentation. Ornamentation में दागिने दे. भीतर काय ना. Substance is hollow. A budget is treated like an event. And the event manager has presented it with all the embellishments to divert our attention from the fact that the government only says things, not even intending to live by them. Speaker sir, actually before one reads the Chief Minister's budget speech on 23-24, his budget speech of the last year must be read. Because this will prove how much we can believe this government. गेल्या वर्सा ताणें कितें प्रॉमिस केलें? स्पीकर सर, गेल्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान 170 अनाउन्समेंट केले. Out of which only 58 were completed. म्हळ्यार 34%, 35% लागता पास जावपाक. 34%च केले. म्हणून हांव तुमकां म्हणटा पळय काटार पास जाल्या म्हणून तुमी खरेंच काटार पास जाल्या. तुमची एटीकेटी बिटी घेवन घुसपल्या तुमी आनी मागीर उरिल्ल्यांक विकते घेतल्या. स्पीकर सर, सोड तें. पूण ऑफ द रिमेनींग 112, 60 have been mentioned in this year's budget. हे अनाउन्समेंट हा गेल्या वर्साचे. I wonder what happened to the 50. उरिल्ले मदीं 50 खंय गेले? ते मातशें तुमी विचारा तांकां मेळटलें तेन्ना. टू व्हीप you should ask this. Another important document that is connected to the budget is the economic survey, Speaker sir. वो economic survey कोण करता, पब्लिश करता? Department of Planning, Evaluation and Statistics. Speaker sir, it covers the detailed analysis and assessment of the state's economic performance over the past year. All the figures given in this economic survey are government figures. Speaker sir, I will refer to the economic survey of 22-23 and will check whether these figures have what they have to say about the performance of our Honorable Chief Minister. Speaker sir, Chief Minister starts with international summits in its speech. म्हाका दिसता 300 कोटी G20 म्हणल्यार ते वेस्ट म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता ते टेस्टलेस एंड चीप डेकोरेशन्स म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता की मारियो मिरांदाचें वर्क इल्लिगली वापरप हें चूक म्हणून मुख्यमंत्र्याक कितें दिसता तें म्हाका अजून खबर ना. पूण हे सीन एड इव्हेंट्स म्हणटा ते तांणी परमिशन कोणा कडच्यान घेतलें ना. हाजे पयलीं मारियो गॅलरी कडच्यान इंडियन नेव्ही, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान पसून परमिशन घेतिल्लें आहा. पूण आमचे G20चो इव्हेंट मॅनेजर कांय घेना. सो म्हाका दिसता हें एक परफेक्ट एग्जाम्पल. रॉंग इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी घेवप आनी एक टोटल कोलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मशिनरी, आर्बिट्ररी अवॉर्डिंग ऑफ वर्क्स, होलसेल करप्शन एंड सब स्टँडर्ड एक्झिक्युशन. आनी हे म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक घेवन जगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमी रोहन खंवट्याची पोर्टफोलियो आनी ताजें गोंयची मेन इंडस्ट्री टुरिजमाचेर येवया. टुरिजम इज द बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी. I was very happy that a well-read and a well-traveled person has become the tourism minister. Because a vast majority of Goan families depend either directly or indirectly on tourism for their daily bread. But who benefits from Goa's tourism today is mainly private initiatives. कोण private initiative घेतला आनी ताणें tourism फुडें व्हेला. गव्हर्मेंटान स्टेक होल्डरांक व्हडलो कितें तरी आदार केला म्हणून म्हणलो तर जाल्यार हांव आयकुपाक तयार ना.
आतां तूं करतलो आनी फुडलीं 4 वर्सांत कितें ताचें फ्रूट मेळटलें तें मागीरच्यो खबऱ्यो अजून मेरेन जावंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर देर इज नो टुरिजम पॉलिसी इन फोर्स. वी हॅव नॉट डिसायडेड what sort of tourists we want, what sort of tourism we should encourage. And belated attempts like the constitution of this Goa Tourism Board are just not enough. Now Speaker sir, आमी पळोवया मुख्यमंत्र्यान म्हणला की we will erase all Portuguese symbols. एक सायडीन मुख्यमंत्री हो स्टेटमेंट काडटा, दुसरे सायडीन रोहन रोड शोक वता पोर्तुगालाक. स्पीकर सर रोड शोक वता आनी कितें म्हणटा, I will explore best practices and innovative technologies to bring improved tourism experiences. हे आतां कितें स्पीकर सर, एक सायडीन पुर्तुगेजांक तुमी न्हिदयतात, दुसरे सायडीन पुर्तुगेजांचे फुडें वतात. रोहन गेल्लो थंय लिस्बन टुरिजम फेअर मार्च 2023. सो आतां हें म्हाका हांव घुसपलां हें कितें तें तुमी मातशें बसून पळोवंक जाय. कित्याक मुख्यमंत्री स्टेटमेंट काडटा आपले थंय दिल्ली घट करपाक, तूं थंय तुजें वचून कॉस्टाक आनी भाशण दिता. ते कॉस्टान कितें समजुपाचें? अरे कॉस्टाचे सोयरे गोंया आहा, म्हजे फ्रेंड ते आमचे आना कारिना कॉस्टा म्हणून, ते सांगतले ताका आतां तुमी हांगा डबल गेम करतात म्हणून, एक सायडीन हें करतात दुसरे सायडीन दुसरें म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर ते कोलोनियल मायंडसेट ताका सांगला हांवें, एक्सप्लेनेशनूय दिला तेजेर, तो परत एकदां घुंवडायता, ताका मातशें घुंवडावपाची संवय आहा. स्पीकर सर आज वी हॅव नॉट आय थिंक गव्हर्मेंटाचे एक्शनाक डिरेक्शन जाय. गव्हर्मेंट लॉस ऑफ रेव्हेन्यू हॉटेल आनी गेस्ट हाऊस ओनरा कडच्यान चड करून नॉन गोवन्स, कॅश पेमेंट इनटू अकाउंट्स आउटसायड गोवा, नो GST बिल्स बिकॉज ऑफ सेकंड होम्स ओन्ड बाय नॉन गोवन्स. हाजेर कितें आनी ऑनलायन एडवर्टिजमेंटान हे जे धंदो आनी सोशल मिडियाचेर चलता हाजेर सरकार हें चॅक करूंक सोदता काय ना आनी कशें करूंक सोदता तें तुज्या बजेटान कांय म्हणूंक ना, आनी तें टुरिजम डिमांडाचेर तुज्यान उलोवंक जाता. स्पीकर सर एक फायनल इश्यू जाता की गोंयकार इज गेटिंग अ रॉ डील. आतां हांव येता अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां अर्बन डेव्हलपमेंट मुख्यमंत्र्यान आन्सर करचें पडटलें. अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना कितें रे, तो म्हणटा कितें की आपूण मास्टर प्लॅन करतलो सगळ्या अर्बन बॉडीक. स्पीकर सर I want to ask the people of Goa whether we can trust this government and their consultants. First, I want to ask Mrs. Jennifer Monserrat whether she trusts their consultants. Speaker sir, let us look at our principal cities. The government has managed to create first time in the history of the world a stupid city and called it a smart city. Speaker sir, पणजे डबल इंजिनूच ना, ट्रिपल इंजिन सरकार आहा, सगळें एकूच ऑल अलायन, पूण पणजे बुडटा. पावसान ही जी कितें सुपरफिशियल शायन आशिल्ली सरकाराची ती सगळी वॉश आउट केली एक पावसान. पावस पसून येवंक ना फूल. आज मुख्यमंत्र्याक आन्सर करचें पडटा, अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना. पूण स्पीकर सर ट्रूथ इज दॅट मडगांव आमी स्लायटली बरे आहा. कित्याक जाण तूं? बिकॉज गव्हर्मेंट थॉट टू नॉट मेक इट स्मार्ट. आमी सालवार जाले. गव्हर्मेंटान आनी स्मार्ट जर केल्लें जाल्यार जावपाचें. सोंसडो जाला तो जावपाचो. आनी पयर आमचे माननीय आमदार आदले मुखेलमंत्र्यान फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स घेतले सोंसड्याचेर. कितें जाता तें काचाक करून वता भितर तूं. तो केन्ना वचना, तो खरो सारको सिटीदान पांय घाल रे जॅकी तसलो मनीस तो. पूण तो गेलो पोना. कित्याक एक स्मार्ट करून गेल्लो सोंसडो म्हूण आमकां देव पावलो. सरकारान मडगांवान स्मार्ट करूंक ना म्हणून. स्पीकर सर हायकोर्ट इंटरव्यून जाता आनी मडगांवान कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां बंद करता. सिवरेज सिस्टम मेस जाल्लो आहा. रेन वॉटर आनी रॉ सिवेज बरोबर मॅनहोलांतल्यान हें जाता. हें सगळें मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका कितें स्पीकर सर म्हाजी इंग्लीश शिकपाक पडली आतां. आनी ही खंयचीच ट्रान्सपेरन्सी आनी खंयच्याच पब्लीक पार्टिसिपेशनाचे शिवाय केल्या म्हणून हें अशें हांगा जावपाक पावना. स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान म्हणलां बजेट स्पिचान, माय गव्हर्मेंट इज वर्किंग इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विथ इंडस्ट्रियल बॉडीज ऑफ गोवा फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट. पूण कितें म्हणटा तो? हें सगळें म्हणटा
पूण ते गोंयकारांकूच जॉब मेळटले म्हणून खंयच म्हणना. अरे एम्प्लॉयमेंट तूं करतलो ते कर्नाटकाच्या लोकांक हाडून भरतलो, कोंकणाच्या लोकांक हाडून भरतलो, गोंयांत इंडस्ट्री कित्याक जाय त्यो? हें उत्तर तो दिना स्पिकर सर. सरप्रायझिंगली गोंयकाराक फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटले म्हणटा एक उतरान ना खंयच बजेट स्पिचान. हे कसलें स्पिकर सर? हें खंयचे स्टेटीन आमी उलयतात? स्पिकर सर आनी एक मजात दिसली म्हाका. गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो आहा, ताजे एक उतर हे बजेट स्पिचीन नांव येवंक ना. गव्हर्मेंटान हो आतां एक एम्प्लॉयमेंट जनरेटर म्हणून ड्रॉप केलो काय हो फक्त एक मनी स्पिनर जाला? कित्याक अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक, बाब सुभाष फळदेसाय कॅश्यू लागता तुज्या मतदारसंघात, 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक, 3.11 crores फॉर खादी विकास बोर्ड आणि 10 कोटी रुपया फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन इंडस्ट्रियल इस्टेट. हो गेलो हो पळय 10 कोटी रुपयाच इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. तो म्हाका सांगतालो आतां 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन वेकंट आहा खंय तांचे कडेन आनी प्रोविजन कितलें केलां? 10 कोटी रुपया इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक. सो दिस इज वॉट? दिस इज टोकेनिझम. इज दीस गोइंग टू मेक एनी डिफरन्स ऑन द ग्राउंड? नो, इट विल नेवर मेक. स्पिकर सर मायन्साचेर येवया. आतां दाजी गेलो, मुखेलमंत्र्यान म्हणल्यार 1000 कोटीचो रेव्हेन्यू आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें म्हणून. आतांचें सिच्युएशन तुका खबर आहा, बाब सुभाष फळदेसायाक खबर आहा. तूं म्हाका दिसता म्हूण तुका उलयता, तूं फाल्यां म्हणशी की तुका टार्गेट करता. एक आहा की तूं मुखेलमंत्र्याक सांग की हंबली रिक्वेस्ट कर तूं विड्रॉ दी स्टेटमेंट. कित्याक जाण तूं रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट म्हणटा तें रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट जातलें 300 कोटी रुपया आनी हें जर विड्रॉ करना जाल्यार नोबडी वील ट्रस्ट यू. एट द मोमेंट पीपल आर नॉट ट्रस्टिंग यू. येदो व्हडलो शहाजहानाचो ताजमहाल पडला, तुमी म्हणटा कांय जावंकूच ना, कांयच न्ही, उलोवपाकूच दिना. अरे आनी हाजे फुडें हें जर 1000 कोटीचें सांगलें आनी मायनींग सुरवात जालेंच ना हें फायनान्शियल इयरान, कोण पातयतलो तुमकां? खंयच्या तोंडान तुमी वतले ते लोकसभा इलेक्शनाक? ते डबल इंजिनाक कसो तुमी सपोर्ट करतले? चिता मरे तुमी. स्पिकर सर पॅराग्राफ ऑन इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सामक्यो भरपूर प्रॉमिसीस केल्ल्यो आहा आनी क्लेम्स केल्ल्यो आहा. ऑन द ग्राउंड सरकारी वेबसायट म्हणटा त्यो आयदर इनकम्प्लीट आहा नाजाल्यार इनएडिक्वेट इन्फॉर्मेशनान भरल्यात. पयलीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हे फंडमेंटल इश्यूज रिजॉल्व करपाक जाय. आनी गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणून जें आशिल्लें जें सगळ्या पंचायतींनी पावलां ताचेर कांयच उलोवंकूच ना. आनी 725 कोटी रुपया मोडून नवें एक फायबर नेटवर्क घालपाचें चिंतलां. स्पिकर सर 725 कोटी ते म्हळ्यार 725 रुपया भशेन खबर जाता. आनी जेन्ना आमी बाल रथाचे हाका मिनिमम वेजीस एक्टाचेर सॅलरी दी म्हणटा तेन्ना पयशे ना म्हणटात तुमी. कितें हें स्पिकर सर? स्पिकर सर हे लोकांचो हार्ड अर्न्ड मनी आनी तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा म्हणून ते जाय ते भशेन वापरप हें चूक. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर येवया. वन्स अगेन फॉरेस्ट उत्तर दिवपाक कोण ना. ह्या बजेटान एक उतर ना खंयच हे उजो लागला ताजी. मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट हांवें पेपरार वाचला की इट इज मॅन मेड फायर्स म्हणून. म्हाका गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी सांगलां फायर डिपार्टमेंटांतल्यान की हो मॅन मेड फायर म्हणून. म्हळ्यार कितें? आनी तुमी म्हणटा कितें आतां आमी झाडां रोयतले म्हणटा. कितें कितें रे? स्पिकर सर हांव मागतां की ही झाडां रोवपाक आनी फॉरेस्ट रिस्टोर करपाक सारकें बजेट कितें तें सांगचें आनी इमर्जन्सी ही सिच्युएशनां टॅकल करपाक सरकारा कडेन कितें विजन आहा. म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडच्यान एक कॅटेगॉरिकल स्टेटमेंट जाय की जीं रानां उजो पेटून गेलीं ती रिजनल प्लॅनान आतां इनएडवरंट एरर्स म्हणून जावन सेटलमेंट झोन जावची ना. हें तरी उतर ताणें दिवंक जाय आज नाजाल्यार 3 दिसांनी. नाजाल्यार स्पिकर सर मुखेलमंत्र्याचो काल हांवें टायम्स ऑफ इंडियाचेर इंटरव्यू वाचलो where he talks about many things including the new regional plan. So he can talk about other person's portfolio. Here there is a doubt in the people's mind that रानां उजो घाला आनी ती आतां झोन चेंज जातलो म्हणून. वाघ काय तुमकां नाका? वाघ नाकाच म्हणटात तुमी कसोच. तो वाघ थंयचो आसलो ताका उजो घालून धांवडायलो आनी आतां वाघ ना म्हणटात. हें सगळ्यांक खबर आहा स्पिकर सर. आतां आर्ट एंड कल्चराचेर आनी कितें म्हणटलो स्पिकर सर? तो बजेट प्रेजेंट केन्ना केल्लें? This was the first budget which has been passed without discussion. थंय म्हणटा तो 90% काम काबार जाला म्हणून. काल हांव गेल्लो थंय.
90% म्हणतो की तो चॅक करचो पडलो आतां थंय पळयल्यार 10% जाला 90% जावंक ना अशें दिसता. आमी घरां बांदल्या ल्हान बांदलें आसतलें येदी व्हडली न्ही येदो व्हडलो ताजमहाल बांदूंक ना आमी पूण बारीकशें बांदलां. स्पिकर सर जें हें दिसता 66% रवींद्र भवन तुमचें काणकोणचें कंप्लीट जालां म्हणटा जालां. मे 2023 कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें जालें. स्पिकर सर हें तुमच्या मतदारसंघात आतां आमी जुलय 2023 आहा. हें म्हाका समजना कितें जालां तें खंय कितें घुसपलां तें पूण अशें तुमी वागतात एज इफ कोण हें बजेट स्पीच वाचचेंच ना म्हणून. कला अकादमीची तर परिस्थिती अशी की इतले पयशे मोडून नॉमिनेशनान काम दिवन जर कला अकादमी कोसळटा जाल्यार नॅशनल गेम्स ही कॉमनवेल्थ गेम्स जावची ना म्हणून कित्या वयल्यान. कॉमनवेल्थ गेम्स म्हणटा कितें स्पिकर सर तें एक स्कॅम जातून एक बरी चीफ मिनिस्टर घरा गेली. ह्या नॅशनल गेम्सीन तुमी घरा वचचे ना म्हणून कित्या वयल्यान ताजेय बी कितें कितें संकेत आमकां येवपाक लागल्यात आनी ते हांव ते आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स डिमांडाचेर उलयता. पूण एक पयलींच म्हाका लागता हो मोगा म्हणून जो हाडलो पळय वेर इज मोगा वेर इज मोगा इज कमिंग. कोण रे मोगा कितें हें स्पिकर सर कोण मोगा हें कितें बाबा हें मोगा. मोग म्हळ्यार लव मरे मोगा म्हळ्यार लवर. कोणाचो लवर हो आतां कोण गोगान हाडला हो मोगा काय कळना हें स्पिकर सर. आनी सगळ्या कडेन एड मोगा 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 अरे कोण मोगा आनी कितें मोगा कोणाक पडलां तुमच्या मोगाचें पडलां तुका पडिल्लें गो तूं सांग म्हाका तुमचे शिवले घाला आसतले मोगा मोगा म्हणून कितें मोगा कसली फकाणां करता स्पिकर सर. ओगीच खंय एडवर्टिजमेंट लायले हांवें एक क्वेश्चन घाला कितली होल्डिंगां आहा काय म्हणून आनी कितली गव्हर्मेंटान घेतल्या काय म्हणून कितें वता थंय मोगा हें तें G20 आतां नवें आयलां खंय तरी दोनापावल पळयलां हांवें आनी कसलें तरी ग्रीन एनर्जी कसलें कॉन्फरन्स कंप्लीट इव्हेंट बिंदास सारकें चालू आहा पिकनीक कार्नवाल. स्पिकर सर म्हाका दिसता जे मनशान हें नांव मोगा म्हणून हाडलें ताका एक तुमी स्पेशल एवॉर्ड दिवपाक जाय कित्याक हाणें एक गोगाक फामाद केला. मोगा घाला कोण तो FC गोवाचो हाडून हो घाला गोवा रेडो आनी कांय मेळूंक ना तुमकां. आनी ते बद्दल तांचे कॉपी केलां अशें दिसता म्हणटा तें बरें कितें घालपाची पिसय बिसय शेमे राखतले विकतले म्हणून उजो घालचे ना रानांक बी म्हणून कितें स्पिकर सर. म्हाका दिसता टुरिजम पोटेन्शियल पसून वाडोवपाक आयदर रोहनान मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक ना आनीक ताजेर रेफरन्स बरें येवंक ना. पूण एक अशें दिसता की दुसरे डिपार्टमेंटा बरोबर टुरिजमाचें जें कोऑर्डिनेशन जाय टू टॅकल दीस मेनेसीस. वॉट आर दीस मेनेसीस. मायकल लोबोनोदर म्हणलें की स्ट्रे कॅटल इज अ मेनेस. हांवें स्ट्रे कॅटल घेवंक नाशिल्लें हांवें घेतिल्लें गार्बेज एनवायरमेंट डॅमेज स्ट्रे डॉग्स चीप टुरिजम आनी ड्रग्स. हें तुज्या हातान ना करपाक. तूं टाउट्स म्हणटालो टाउट्स करतात हें करतात दीस कूड बी वन ऑफ द इशू बट यू नीड कोऑर्डिनेशन स्पिकर सर and this is keeping away the good tourists from Goa. And I think these are sensitive areas and special initiatives are needed to be done. But you have to redraw your map and spend on these things rather than spending on things which are a waste. Speaker sir, ह्या वर्सा टुरिजमाक कितें केलां अशें जर चिंतलें जाल्यार गेल्या वर्साची मुखेलमंत्र्याची स्पीच आनी टुरिजम मंत्र्याची स्पीच आनी ह्या वर्साची जर कंप्लीट कशी दिसता ती मातशें अशें तशें उतरां हालयल्यात. तुमी कोण तरी बरो स्क्रिप्ट रायटर हाडला पूण इकॉनॉमीक सर्वे अशी ड्राफ्ट करनात. स्पिकर सर ह्या हातून बजेटान होम स्टेज पिलिग्रिमेज ड्रायव्स वेलनस मायस कॅरेवन टूर्स हें सगळें अनावन्स केल्लें आहा. ह्या वर्साचे आनी गेल्या वर्साच्या हातून कितें डिफरन्स आहा तेंच अनावन्स केलां. स्पिकर सर पिलिग्रिमेज ड्रायव्ह म्हणटा ती गेल्या वर्सा अनावन्स केल्ली. मॉडल विलेजीस अनावन्स केल्ले आनी 4 कोटीचें प्रोविजन केल्लें. हिंटरलँडा खातीर डिवेलॉप करता म्हणून सांगिल्लें आनी एक हॉस्पिटॅलिटी स्कील डेव्हलपमेंट अकॅडमी अंडर कन्स्ट्रक्शन म्हणून सांगिल्लें. हें 8 वर्सां जालें तेंच तुजे कडच्यान हें आय डोंट एक्सपेक्ट. हे दुसरे सगळे कॅटिस्ट आसतले. तूं इतलो वोकल हांगा आशिल्लो दॅट यू हॅव टू नॉट इन्क्लूड थिंग्स विच इज अ रिपिटेशन ऑफ ओल्ड थिंग्स. इट इज नॉट वर्दी ऑफ यू. स्पिकर सर मागीर कितें जाता मागीर मायकल उलयता. मायकल कितें उलयता मायकल खंय आहा तो कळना. हांवें उलयता ताका मायग्रेटरी बर्ड म्हणलें. आतां दिसपाक लागलें मायकल आमचेच बरोबर आहा म्हणून.
मायकल म्हणटा ट्युरिस्टांक पुलीस हॅरेस करता. कोणें म्हणप हें हांवें म्हणूंकूच ना अजून मेरेन. मायकल म्हणटा LED फिशींग हो सरकार करता म्हणून. निलकंठ मायकल म्हणटा हांव म्हणना. मायकल म्हणटा टिचरांक न्याय मेळना म्हणून. पॅरा टिचर म्हणटा, टेम्पररी टिचर म्हणटा, हे टिचर म्हणटा, ते सगळे टिचर एक अशें कित्याक म्हणनात काय म्हणून. मायकल म्हणटा बार्देजांत उदक इतलो पावस पडटा पूण उदक ना म्हणून. अरे ही अशी सायकल चल्ल्या तुमचे सायडीन की तुमचे खंय तुमचे 12 बिरेस्तार जाल्यार तुमच्या रुलींग पार्टीचे. हे स्पिकर साहेब तुमी चितात. पुणून एट द सेम टायम हे इन्क्रीज्ड एलोकेशन फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हाका दिसता गरजेचें. पूण एडिशनल पयशे जे अलॉट केल्या ते खंय वतले हे इम्पॉर्टंट आहा. स्पिकर सर 145 कोटी एरियल बंच केबलिंग स्किमान गेले. मायकलान उदळ म्हणल्यार दीस हॅज गॉन डावन द ड्रेन म्हणून, विच इज ट्रू. हांवें जर म्हणिल्लें जाल्यार निलेश काब्राल उबो रावपाचो. डावन द ड्रेन इज अनपार्लमेंटरी म्हणपाचो. गटरान घाले म्हणून. पूण ते गटरानूच घाले ते पयशे. स्पिकर सर अशें जर पळयलें जाल्यार दिसता की सरकार ह्या एरियल बंच केबलिंग स्किमाचे स्कॅमाचेर अकाउंटेबिलिटी करपाक सरकाराक कांयच इंट्रस्ट ना. अशें दिसता की आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जें चल्लां, खूब सिटिजना कडच्यान म्हाका कंप्लेंट आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो ग्रावंड आर नॉट बींग फॉलोड. जमनीच्या पोंदा कितेंय पचता म्हणून. कितलें डेप्थ आसपाक जाय तें तुमी फॉलोच करना म्हणून. आनी क्वॉलिटी कंट्रोल हे डिपार्टमेंटल इंजिनियर कांय हें करना म्हणून. सुदीन ढवळीकर खंय गेलो तो नकळो हांव. पूण म्हाका दिसता हें ताणें आयकूंक जाय. आतां डेप्थ ऑफ केबल जेन्ना असर्टेन जायना आनी अर्थ जेन्ना रिफील जाता तेन्ना म्हाका दिसता फुडें आउटेजीस जातल्यो. म्हणून आज आमी कॉलिंग एटेन्शन मोशन स्पिकर सर घालां. आनी हें कॉलिंग एटेन्शन कित्याक घालां आमी? कित्याक इट इज नॉट ओन्ली ट्री कटींग और प्री मॉन्सून मेंटेनन्स वर्क्स. हें जावंक ना, तें जावंक नाच. पुणून पावर आउटेज आनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंटाक डॅमेज खूब जाता. तांचो चीफ इंजिनियर सिन्सियर आहा, बरें काम करता, बरें करूंक सोदता. पुणून इतलें आसून पसून म्हाका दिसता दॅर इज लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिफरंट डिविजन्स ऑफ द डिपार्टमेंट. स्पिकर सर म्हजो मतदारसंघ हो कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबल घाल्लो मतदारसंघ. पुणून आमचे थंय एक अंबाजी म्हणून फिडराचेर मातसो पावस पडलो लायट गेली आनी बेळणेच्यान जी लायट दिवपाक जाय ते दिनात. आनी आमचो एक सोशल वर्कर आहा शिशीर कडकडो म्हणून, तो पयलो घालता जालो रे बटमाम लागलो कामाक म्हणून. तो घालता पयलींच मेसेज, लायट गेली की ना, आनी तो सगळ्यांक मारता फोन हें तें. स्पिकर सर तकली आमी काबार जाल्ली आहा ह्या हाचेर. अंडरग्रावंड केबलिंग जावन पसून हें कशें जाता काय म्हणून. स्पिकर सर म्हाका सरकार अशें दिसता की न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर फकत टोकन आवाज करतात. गोंयची आज स्टेट सोलर पॉलिसी म्हणटा ती खंय तरी फायनल जाल्या काय ना हाजेर कांय कळत ना बजेटान. सबसिडी जी दिल्या इज इट अट्रॅक्टिव्ह फॉर दीस प्रोज्युमर्स म्हणटात म्हळ्यार प्रोड्युसर्स हू आर कन्झ्युमर्स. पावर मिनिस्ट्रान टार्गेट केला की 150 मेगावॉट सोलर एनर्जी 2023 आपूण करतलो म्हणून. कित्याक मुखेलमंत्र्यान आपले बजेट स्पिचान 300 मेगावॉट्स म्हणल्या. आतां खंयच्यान कोणाक मानपाचो, पावर मिनिस्टराक काय मुखेलमंत्र्याक? काय हे 300 मेगावॉट्स इन एडिशन टू दीस 150 मेगावॉट्स? ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 म्हणटा ती ह्या वर्सा पयलीं म्हळ्यार 23च्या वर्सा पयलीं फॉर्म्युलेट जातली काय कितें? काय ती वगीच एक अशीच मारल्या वयर हवेन फार मारला. कितल्यो इलेक्ट्रीक व्हेकल तुम्ही सबसिडी दिवंक शकता 25 कोटी रुपयांनी. तूं आतां तुजी गाडी ही आहा कियाची एक बरी गाडी आयिल्ली आहा तांची 50 लाखांची. कोणाक तुमी दितले सबसिडी? 25 कोटी सबसिडी दवरल्या. तुमचो फंडूच अवेलेबल आहा 25 कोटी. मे 2023 एक 40 TPD बायोमास ब्रिकेट प्लांट म्हणटा तें सालिगांव तांणी प्लॅन केल्लें. हें जालां काय सरकार न्हिदूंक गेला आनी आमी न्हिदल्या म्हणून समजता? स्पिकर सर स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रिनरशिपाचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना अशें कळटा की सरकारान खंयचोच नवो कोर्स स्टार्ट करूंक ना. हे हांव स्टार्ट केलां कितल्यांक हांव टायम. स्पिकर सर रोलॅक्स, नॉट गोईंग रॉंग. मॉर्निंग बेल तुमकां.
ऑर्थिंग बिल दिलं तुका ना ना आनी म्हाका 40 मिनटां आहा हाय. ना स म्हणून सांगला न्ही तुमकां कितें उलयता आणि 17 दिवस 17-17 होय, डेज होय, आमी जाणा ती पार्टी आहा म्हणून तानावडेची इतले तुमकां आतां ताण लागल्या सातांक स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स आहात ही न्यू कोर्सीस जे आहात ते एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स मीट करतले काय कितें IPP प्रपोजल एप्रुवलांचे जॉब्स कितले मेळ्ळ्यात लोकांक आनी लास्ट मिनीट आतां लोकसभा इलेक्शनां लागीं आयल्या म्हणून 10,000 एप्रेंटिसीप जॉब्स डिक्लेअर केल्ले आहा ह्या वर्साचे बजेट स्पिचीन मुखेलमंत्र्यान कौशल स्कीम म्हणून सांगल्या आनी तातूंत म्हणल्यार कितें ऑब्जेक्टीव इज टू स्कील रिस्कील अँड अपस्कील maximum number of local youths on a large scale at a high speed with quality standards. An allocation of 1.75 crores has been made for this scheme. Speaker sir, कितले maximum local youth? किने टार्गेट तुम्ही दवरला आणि ताका फक्त 1,75,00,000 allocate केल्या गोंयचे म्हाका दिसता तरणाट्यांक गरज आहा कळपाक की खंयचे जॉब तांकां मेळटले खंयच्यो स्कील तांणी एक्वायर करच्यो पडटल्यो आनी सगळ्यो कितें त्यो इम्पॉर्टंट डिटेल्स बिकॉज दीस इज देयर फ्युचर कसलेंच विजन सरकाराचें हे बजेट स्पिचीन दिश्टी पडना स्पीकर सर स्टार्टअप्स म्हणून जे आहा ताजेर एक टोकन मेन्शन केल्लें आहा स्टार्टअपाचेर सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो क्लेम केल्या स्टार्टअप हब IT पार्क्स कोवर्किंग स्पेसीस फॅक्ट असो आहा स्पीकर सर स्टार्टअप पोटेन्शियल म्हणटा तो हॅज टू बी बॅक्ड बाय ऑथॉरिटीज As Bob Rohan Kauto will agree that startups are existing and flourishing today, not because of government encouragement, but despite the government. सरकारा खातीर न्ही सरकार आसून सगळे अडथळे हाडून पसून ते जिते आहा apparently chief minister is of the opinion that if he extends the chief minister's rozgar yojana that too for IT startups is good enough as lip service. Speaker sir, women self help groupanचेर जेन्ना आमी उलयतात हे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटे चड करून गांवांतले बायलांक एम्पावर करपाक खूब आदार करतात ह्याच सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हाका मेळिल्ले आनी तांणी म्हाका सांगलें की सरकारान आमकां ट्रेन केले सरकारान आमकां इन्वेस्ट करपाक लायले आमचे पयशे आमी लोकां कडच्यान लोन घेतले आनी आतां सरकार आमचें एम्प्लॉयमेंटूच काडून एक NGO दिवंक सोदता NGO म्हणून तें नांव बरें दिसता NGO न्ही तो फायनली भायलोच तो भायल्याक दिवंक सोदता गोंयकाराक काडून स्पीकर सर मुखेलमंत्री म्हणटा की 162 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात म्हणून कितले ताजे मिड डे मिलाचेर डिपेंडंट आहा कितले उरतले जिते हे दुसरे जेन्ना अक्षय पात्राक तुमी हाडटले तेन्ना ते कितले उरतले आनी चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आपले टार्गेट आहा की 150 एडिशनल सेल्फ हेल्प ग्रुप आपूण स्टार्ट करतलो म्हणून कितें करपाक बी किपींग करपाक पोल्ट्री करपाक डेरी करपाक अगरबत्ती करपाक कॅन्डल्स करपाक स्पीकर सर ह्यो सगळ्यो जर तांणी केलें कोण तांचे विकते घेतले मार्केटींग प्लॅन आहा ताका 50 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 50 तरेच्यो अगरबत्ती केल्यो ह्यो एक कॉमन ब्रँडान खपतल्यो काय 50 तरेचे ब्रँड खपोवपाचे स्पीकर सर पोल्ट्री काणकोणच्यान हाडली ऑर्गेनीक पोल्ट्री म्हणून आनी मडगांव विकली मडगांव पावतली कशी ती कोण हाडटलो आनी पावयतलो सरकारचो प्लॅन आहा कितें ती लूज विकतली काय ब्रँडेड विकतली स्पीकर सर थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुप स्नॅक्स करतात थोड्यांचे सुपर मार्केटांचे सायडीन वचून खपतात आनी एक इकॉनॉमिक सर्वेन एग्जाम्पल दिलां कारा बेक्स एंड किचन म्हणून किर्ती कारबोटकार ती पॅकेज स्नॅक्स चिप्स चिवडा बिवडा करता आनी नॅशनल मार्केटान ती घालता तिका क्रेडीट दिवपाची गरज आहा आनी म्हाका दिसता ही फायन ट्यून करूंक जाय स्टडी आनी रेप्लिकेट करपाक जाय सो दॅट देर इज एन एक्सपोर्ट अक्रॉस द कंट्री स्पीकर सर कसलोच स्पेशल अलॉटमेंट केला असले हाका कित्याक बजेटान कांय दिश्टी पडना आतां कोल्ड स्टोरेज बाब निलकंठ हळदणकर कोल्ड स्टोरेज म्हणटे खूब वर्सां आमी आयकत आहा आनी एवरीबडी नोज इवन एक भुरग्याक खबर आहा की एग्रीकल्चर आनी फिशींग सॅक्टरान कोल्ड स्टोरेज हें गरजेचें एक लिंक आज अशें आहा की गोंयान जर कोल्ड स्टोरेज बरी आशिल्ल्यो जाल्यार आमकां नुस्त्याचे प्रायस वाडनाशिल्ले अशें खंयच्या खंय सेकंड टोमॅटो आज हाणें सांगलें बाब रवी नायकान की 103 रुपयांक आमच्या हाका मेळटा म्हणून अरे भायर रेट आहा 140 वो 103 म्हणटा हाणें केन्ना टोमॅटो घेतल्या काय पूण ताजी एज जाल्या आनी ताका अशें म्हणून विचारप म्हाकाय बरें दिसूना म्हणून हांव उगी रावलो आसूं म्हणून पूण
केन्ना ताणें टोमॅटो घेतले आसतले. स्पिकर सर, हें अशें दिसता की कोल्ड स्टोरेजीचें कोल्ड म्हणटा तें पसून हांव बजेट स्पिचीन येना. चॅक करा तुमी, वाचा बजेट स्पीच. जेनिफर, प्लीज रीड इट. वेदर यू कॅन रीड द वर्ड कोल्ड अबाउट द कोल्ड स्टोरेज इन द बजेट स्पीच. स्पिकर सर, फिशरीजाक स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जाय म्हणून गेले 3 वर्सां आमी आयकतात. बाब निलकंठ हळदणकार मुद्दाम आयक, कितलें बजेट केलां जाण तूं? हेड आहा स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर, बजेट कितें? 0. तांती झेर सारकें कांय ना. बरयल्लें व्हडलें आहा, स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर फीश, बजेट इज 0. स्पिकर सर, फक्त बजेट स्टोरेजान येता म्हणटा सिवील सप्लायजान. सिवील सप्लायजान तुमकां खबर आहा कितें स्टोर करतात आनी कसले कुसके जेवण कोणाक खावयतात, हें सगळें गोंयांत पळयलेलें आहा. स्पिकर सर, आतां एकाडेमिक्स आनी इंडस्ट्री हाजे भितर जें कनेक्शन आहा तें आमी टाटा टॅक्नॉलॉजीज आज ITI गोंयांत सपोर्ट करता, हें आयकून आमकां बरें दिसता. पूण हाजो अर्थ आनी एक जाता की बाब मनोहर पर्रीकाराचें विजन की GMR मोपा एअरपोर्टाचें पेंडे ITI अपग्रेड करपाचें आशिल्लें, हें गव्हर्मेंटान स्क्रॅप केलें म्हणून अशें दिसता. स्पिकर सर, गेल्या सेशनान हांवें सेक्टर स्कील डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणटा जो एक प्लॅटफॉर्म टू ब्रिज द गॅप बिटवीन द डिमांड फॉर स्कील इन द इंडस्ट्री विथ द सप्लाय फ्रॉम द एकाडेमीक सेक्टर, हाजेर हांव उलयलो. बजेटान ताजेर कसलेंच कांय उलोवंक ना. आनी म्हाका आय एम सरप्रायज दॅट गोवा चेंबर ऑर CII सदांच जे सरकाराक प्रेज करतात, हाव दे हॅव नॉट पुश फॉर सच अ प्लॅटफॉर्म. कित्याक इफ यू ऑल आर द मॅन्युफॅक्चरर्स यू नीड टू push for such platforms. Conclusion is that there is a huge gap, and if the government's current trend continues, there will be more joblessness, more frustration amongst the Goan youth. Speaker sir, आता agricultureचेर येवया. इकॉनॉमिक सर्वे अशें म्हणटा की सरकार 21-22 ची इकॉनॉमिक सर्वे म्हणटा की सरकार शेतकाराचो इन्कम डबल करतले म्हणून, आनी ताजे खातीर बेनिफिशियरी ओरिएंटेड प्रोग्राम्स आनी स्किम्स म्हणटा इम्प्लिमेंट जातल्यो. आतां प्रश्न असो आहा, तुमी बी स्पिकर सर शेती एरियांतल्यान येतात, शेतकाराचो इन्कम डबल जाला? 21-22 सांगीत आहात त्या डबल जाला काय म्हणटा हांव. स्पिकर सर, एक उत्तर हे डबल इन्कम करपाचें इकॉनॉमिक सर्वेन बरोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी एक एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी म्हणटा ताजेर बरयलां. आता what we are intending to export, how much, हें कांय बरोवंकूच ना. थंय म्हणलां की मिलेट्स आर कल्टिवेटेड इन स्टेट बट इट इज व्हेरी मिगर. आतां पयल्या इंजिनान इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणलां म्हणून आनी मिलेट्स बदला. पूण बरयतात फुडें कितें की आमची कितें टार्गेट आहा, खंयची पोटेन्शियल एरिया अंडर कल्टिवेशन घालतले, हें इकॉनॉमिक सर्वेन एक उतर बरोवंक ना. फक्त घालां सपोर्ट प्रायज इज गिवन टू फार्मर्स टू एनकरेज यंगर जनरेशन टू टेक अप एग्रीकल्चर. कित्याक येतलें यंगर जनरेशन तुजें? अरे इन्कम कांय डबल जावंक ना. बरें, हांवें एक LAQ घाल्लो स्पिकर सर, जो 31 मार्चाक रिप्लाय जालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर तातूंत म्हणटा की मिनिमम सपोर्ट प्रायज म्हणटा ती स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करीत नात म्हणून. बट वी आर प्रोवायडींग एश्युअर्ड प्रायस टू द फार्मर्स. स्पिकर सर 5 मिनट. स्पिकर सर, हें आमी डिमांड्साक मागीर उलयता, तुमी मातशी ताकतीक करनाका, मातशें रावा. गव्हर्मेंटान एक एग्रीकल्चर कॉलेज स्टार्ट केलें आनी दुसरें एग्रीकल्चर कॉलेज बंद उडयलें. अरे हें कितें? व्हडलें कितें केल्ले भशेन सांगतात. जो सरकार इतले कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर म्हणूंक शकता, त्या सरकाराच्यान एक कॉलेज नॉर्थ गोवान, एक कॉलेज साऊथ गोवान चलोवंक जायना? इतली भीक लागल्या? स्पिकर सर, इंडस्ट्री सेक्टराचेर पळोवया. थंय इकॉनॉमिक सर्वे जर पळयलो जाल्यार अशें कळटा की सरकारान